आयज आमी मेन एक्यूज कॉन्स्पिरेटर आसलो हे केसीन ताका अरेस्ट केल्लो आहा. तेजें नांव आसा मुनीर अल शफी. तितून कर्नाटकाचे इन्फॉर्मेशन पुलिसांचे आनी आमचे टिमीचे हे कंबायन इनपुट्सांचेर आयज ताका अरेस्ट केला. ताका कोल्हापूरच्यान अरेस्ट केला. तो बॉम्बे वयतालो जेन्ना विक्टीम संदीप चौधरी आहा ताका जेन्ना स्विफ्ट गाडयेन हांगासून 3:15 सुमार ज्यो फोंड्यासून घेवन गेल्ले ताका वाया आमचे मोलेम अनमोड घाट तशेंच खानापूरसून हुबळी, हुबळीच्यान बेंगलोर, बेंगलोर पर्यंत ताका घेवन गेल्ले. तशी टीम आमची फॉलो करीत अप टू बेंगलोर गेली. बेंगलोर मागीर आमी कर्नाटका पुलिसांचे ते सपोर्ट घेतलो आनी तेंच्या सपोर्टाचेर आमी ताका कंटिन्यू ट्रॅक करीत आसले. जो मेन एक्यूज आसलो आनी बाकीचे एक्यूज अजून ऑब्सकॉन्डिंग आहा. आमची टीम अजून तेंच्या फाटल्यान आसा. हो मेन आसलो एक्यूज तो दुसरे गाडयेन वयतालो आनी जे ताका घेवन गेल्ले ते टोटल 5 जाण आसले. सो ते अजून मेळूंक ना. एबडेक्ट करपाक मेन रिजन म्हटल्यार फायनान्शियल आनी बिजनेस तेंचो रायवलरी. वायटपण आशिल्लें. वायटपण म्हणजे दोनांचो बिजनेस चलतालो तो चलोवन एकमेकाक पयशांचे देवाण घेवाण वचून तेंचे डिस्प्यूट आसलो. अजून मेरेन लास्ट मेरेन आमकां ते विक्टिमान अजून सांगना की ताका डिमांड तसो जाल्लो. तो एक ट्रेडिंगचोच ओनर, स्क्रॅप डिलींग करपी ते ओनर तो आनी तेजे ते कामगार म्हणून. So Sandeep was known to these people? Sandeep known to this main accused. Car गाडी कितें कार बीन आतां टीम अजून सद्या आमची आसा बेंगलोरान. सर टोटल कितल्यो टिमी गेल्ल्यो तुमच्या हांगसरल्यान फॉलो करपाक तांकां? फॉलो करपाक टोटल 4 टिमी आसल्यो. सब डिविजन आसल्यो तितून एकूच फोंडा आशिल्लो, फोंडा मांडोळ आनी पुणे तिनांचो स्टाफ आसलो. ओके. सो अजुनूय म्हाका दिसता तुमची टीम थंय आसा, गेल्ली आसा. बाकीचे एकूच आमकां मेळपाक जाय. अजून ती ट्राय चालू आसा. ट्राय चालू.